भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मग जनो कीर्तनान 91 ओळी 1 आणि 2 या सकाळीच्या वेळा नियाळसो विषय जावन आसा. देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. म्हज्या मगाच्यान मनशाचे उतार आमच्या मोती भितर गेल्ल्या वेळार जायते वेळ कन्फ्यूज जाता. जायते अस्कत काही सांपडटा. जावं तेच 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 सगळो वेळ आमच्या मोतीन गोंवते रावता आनी सगळो दीस आमचो पाड करता. मात्र न्ही असमाधाना वळा करून पिडेक घालता. आज देवाचे उतार आमकां कीर्तन 91 साम 91 वर्स 1 म्हणटा की पळया. जो मनीस परमोन देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. एक सिंपल उतार. तुम्ही वाचले उतार हर एक दीस नियाळले उतार हे जावन आसा म्हणटा पळया. जो मनीस परमोन देवाच्या आश्रयांत रावता जो मनीस सर्गीच्या बापाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवीदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. सर पदवी आज ताच्या हातांत आसा. ताच्या सावळेंत वस्ती करते. आज तूं कितेंय करते जाल्यार तुजे लोगी जायना. कित्याक जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 15 ओळी 5 आमकां म्हणटा गे ताच्या भायर आमच्यान कांयच करूंक जायना. आमी चिंता म्हज्या मोगाच्यान हे सगळें आमी चिंता जाफरो. हांव थंय वता तशें करता तें करता हें करता सगळें सरेंडर करया. देवा तुज्या हातांत समर्पण दिता. हांवें न्ही देवा तुवें करचें. बापा म्हजें कांय जायना. हे सगळें तुवें दिल्लें. तूं रचणार हांव रचना. तूं रचणाराक सगळें कळीत आसा. तुका खंय तावन खंय पावयचें खंय तावन खंय दवरचें सगळें ताका कळीत आसा. त्या खातीर म्हणटा की आपुरवायचे उतार एक घडी ते उतार सुटोन आमी वाचले जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू खंडीत जावन वर्ते मागणें तें जावन आसा. पळया. जो मनीस परमोन देवाच्या आश्रयांत रावता. जो मनीस परमोन सर्गीच्या बापाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवीदाराच्या सावळेंत वस्ती करता. प्रत्येक तरां बापान सर पदवी जेजूच्या हातान दिला. ताच्या सावळेंत आज वस्ती करताय. आनी आज आमी म्हणूंक जाय तो सर्वेस्पराक म्हणटा
तूंच म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो. बापा म्हजेले कांयच जायना, जेजू म्हजेले कांयच जायना. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आदार, तूं म्हजे कोटे. आज ह्या सकाळचे सांगया आमी साम 91 वर्स 1 and 2 आपूण परतून सुटोवन वाचया. कित्याक ते मागणें जावन आसा. तेच मागणें आमकां आदार दिता, बळ दिता. आमचे मदीं कितली खंत आसा सकाळच्या वेळार, बेजार आसा, रश आसा जावफ्रो, दावाचे, वसाचे, खरीचे, ते करीचे, ताका मेळाचे जायती राटावळी आसात. त्या राटावळ्या मदें आज सर्गेच्या बापाक सांगा. कित्याक म्हणल्यार उतार म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोठे, तूं म्हजो देव, तुजे दवरता म्हजो विस्वास. कोण म्हाका आज हेल्प करता, कोण म्हजे लॉन फारी करता, कोण आज मर्याद वेचेर आसा म्हजी, असले समस्या म्हजेर आयलात. कोण कोण खंय आसा, कोण आसा, कोण म्हज्या आदारा पावता. देव तुज्या आदारा 100% पावतलो. 100% देव तुज्या आदारा पावता. कित्याक म्हणल्यार ताच्या आसऱ्यांत हांवें आनी तुवें रावूंक जाय. ताच्या आसऱ्यांत आज हांव आनी तूं रावता वयसल्यार आज खंडीत जावन आम्हा सर्वांचे तो बेसांवां कृपा देवयतलो. न्हय आज सगळीशी अरे टेंशन टेंशन टेंशनाच्या आसऱ्यांत रावचें नाका, खंतीच्या आसऱ्यांत रावचें नाका, प्रत्येक तरां गाळी शिरापाच्या आसऱ्यांत रावचें नाका, आनी बेजाराच्या आसऱ्यांत रावचें नाका. देवाच्या आसऱ्यांत रावया. म्हज्या मगाचे न्हू, देवाच्या आसऱ्यांत रावलो कोण आज निराश जाला, देवाच्या आसऱ्यांत रावलो कोण सांपण पडला, देवाच्या आसऱ्यांत रावलो कोण आज कश्टा वळाक जाला. कश्ट आयले इम्पॉर्टंट न्ही, हर एकल्या जिवितांत कश्ट आसा. बेसर आयले इम्पॉर्टंट न्ही, अस्कत केले इम्पॉर्टंट न्ही. ताच्या आसऱ्यांत आमी सदांच रावया. त्या खातीर देवाक आमी अर्घ दिवया. एक घडये सकाळीच्या वेळार दोळे आमचे धांप्या जाता जाल्यार आनी बापाक अर्घ दिवया. बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ. बापा तुका आमी अर्घ दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासताव. सगळी रात बापा तुवेंच आमकां सांबाळून व्हेल्ले न्ही गी, आनी हो दीस आपुरबेचो दीस तुवेंच आमकां दिलाय न्ही गी. बापा ताचे मुदेंची राटावळ्यो, इराराय, बेजाराय, अस्कतकाय, असमता हे सगळे तूंच पयस काडटलोय म्हणून आमकां भरवोसो आसा. बापा त्या खातीर काळजांतावन तुका आमी अर्घ दिताव, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासताव. एक घडी हे सकाळीच्या वेळार मोठवी शिकोण आमी आयकवया. देवाचे उतार आमकां जण एकल्यांक म्हणटा गे धर्म चक्रत्यांत अविस्मर्धा वळी 1 थावन इकडे वाचया आमी. सेजारियांत कार्नेल नावाचो एक मनीस आसलो. हो इटालियन पौज नावाच्या रोमी पाटलामेंत एक शतापती. तो आनी ताचे सगळे घराणे भक्तिवंत. तो आनी कोणाचे कार्नेलाचे घराणे, तो कार्नेल आनी सगळे ताचे घराणे देवबिरांतीची आनी भक्तीपणाची मनशां जावन आसली. मुखार लोकांक तो जायते दान धर्म करतालो. पळया फर्स्ट पॉयंट, लोकांक तो जायते दान धर्म करतालो. आसल्यान कितेंय आसूं दी, कितेंय आसूं दी. हांवें थोडी कुटुंबाची गणितां आयकल्यात. म्हणजे मग न्हू थोडी कुटुंबां फाटल्या 4 वर्सां जावन आयताराच्या वेळार आयताराचो दीस ती वेस्ट करनात. आयतारा थोड्या कश्टांत आसल्यांक तेणी मेळचे, गरजेवंतांक आसल्यांक तेणी मेळचे. हप्तोभर कितें एक डब्यान या कॉयन्स कितें घालून दवरला, इवन खंयच्या एका बॉक्सान कितें घालून दवरलें वयस जाल्यार आयताराच्या वेळार तांकां मेळिल्ल्या वेळार ताणें कितेंय व्होर दुबळ्या धाकट्यान दिवचें. जायती सेवा सक्री आमच्या मदें करनासात, आमच्या मदें उदार मनाची आसात. आमच्या मदें आमी जायती भाव भयणी देवाच्या कुशे प्रकार जियेते आसा. हांगा कार्नेल नांवाचो मनीस आसलो, ताजी एंटायर फॅमिली देवबिरांतीची आसली. मात्र न्हय गी तो हर एक दुबळ्यान दान धर्म करनासलो. मुखार आनी देवा लागीं सदांच मागतालो. देवा लागीं एक दान धर्म आनी एक मागणें दोनी तेज्या जिवितांत आसले. थोड्या पटी आमच्या थोड्या जाणांच्या जिवितांत आसा जावं मागणें आमच्या जिवितांत चड आसा. सेवा साकरी ना, दान धर्म ना. फिरगस कुटुंबांत कितें वचून एक करचें, इवन फिरगस कितें उणें आसा तें वचून हेल्प करचें, आतां तें ना. जाय तेवढे वाड्यांत गरज आसा. इवन वाड्यांत कोणाक कितें हेल्प जाय गरज आसा, आमकां तें थोड्या पटी जायना. कित्याक मागणें आमी कितें 3 वरां 4 वरां मागणें येता. कित्याक म्हाका मागणें करूंक आसा. मागणें म्हज्या मगाचें न्हू, तुजी सेवा तुजी साकरी ती एक व्हडलें मागणें जावन आसा. जायते पटी कुटुंबां मदें कितें गरज आसा तें पळय, न्हय की म्हाका मागणें करूंक आसा. थोड्या पटी आमी मागणें म्हणून हायलायट करन आमी जायती बरी कामां आमी उगडोवन सोडटा.
हे दोन्ही कार्नेलाची जिवितां आसले पळय. कार्नेलाच्या जिवितान बरी कामां आसली. सेम तोबिताच्या जिवितान बरी कामां आसली. दुबळ्या धाकट्यांक तो पावतालो आनी देव बिरांतीचो मनीस तोबीत जावन आसलो पळय ताच्या जिवितान. सेम कार्नेलाच्या जिवितान देव बिरांतीचो तो आनी दुसरे मागण्यांत आसलो सेवा साखरेंत तो पयलो जावन आसलो. मुखार एक दीस दनपाराच्या सुमार 3 वरांचे एक दीस दनपाराच्या सुमार 3 वरांचे ताणें एक दर्शन देखले. देवाचो एक दूत ताच्या कुडा भितर येवन कार्नेला म्हणून ताका उलो कार्नेल म्हण देवाच्या दुतान कार्नेला उलो मारलो. मुखार ते ताणें दर्शनान पळयलें. ते दर्शनान ताणें पळयलें. मुखार देवदूताक पळोवन तो भियेलो. आनी कितें सोम्या म्हणून ताणें विचारलें. मुखार तो देवदूतान ताका जाप दिली. तुजी मागणी आनी तुजे दान धर्म आनी तुजे दान धर्म देवा हुजीर पावला. तुजी मागणी तुजे दान धर्म देवाच्या हुजीर पावला. म्हज्या मोगाचे न्हू इतले सेंटेन्स ह्या सकाळी हांव दिवंक आशेता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या जिवितान हांव तुमकां एक घडीत सांगता. हांवें आयकल्ले घडीत ब्रदर आमच्या फिरगेचेर प्रत्येक तरान एक व्यक्ती आसलो. तो व्यक्ती कट्ट पियातलो आनी संवसारान ताचेच एक जिवीत जिवन आसलो. मात्र हिंदुवांची मरोदी मुस्लिमांची मरोदी क्रिस्तांवांची सगळ्यांत तो भाग घेवन आसलो. पण ताच्या मरणाक इतलो लोक आसलो की ते चिंतूंकूच जात ना. कित्याक जावफ्रो तो बेबदो जावफ्रो त्या जिवितांत सगळें तेणें होप सांडला जाल्यार पियोण्यांत ती तो बरी करणी करनासलो. जायते फावटी आमकां कळटा म्हज्या मोगाचे न्हू नाकारी म्हूण आसलो व्यक्ती समाजान जायते कामाक तो पावता. जायते फावटी आमी भाग्यवानपणान जिवन इतले मागणे कर हप्ते हप्ते कुमसार कर. थोड्या फावटी आमी शेजारी व्हडल्यारी थोड्या फावटी वचना. शेजारी नाका घरांत आसता गोवूस जावफ्रो घरांत आसता बायलस घरांत आसता कामाची कश्टाक सांपडल्यार आमी थोड्या फावटी पळयनासतना असले दीस आसूंकी पुरो. तशें जाता जाल्यार ह्या सकाळीच्या वेळार आमी प्रत्येक 2 संगती वयर ध्यान दिवंक जाय. देवाचो दूत कार्नेलाक दिश्टी पडलो आनी कार्नेलाक घेवन म्हणा लागलो की तुजी मागणी आनी तुजें दान धर्म ओन्ली मागणी मात्र म्हणून ना देवाची उता तुजें दान धर्म तुजे मागणे देवाच्या हुजीर पावला मनशांचे हुजीर न्ही. जावफ्रो कार्नेला गुप्ती रितीन दान धर्म केला. जावफ्रो कोणाक कळनातल्या बरी कितली भाव भयणी आसा आयच्या तारखेर कोणाक कळनातल्या बरी कॅन्सर पेशंट हेल्प करता. कोणाक कळनातल्या बरी डायलिसीस पेशंट हेल्प करता. कोणाक कळनातल्या बरी कितल्या विंगड सुवातींनी शिकपाक पयशे हेल्प करतात. म्हज्या मोगाचे न्हू खंडीत जावन हे सगळे देवाक मानवाची कामां जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार हांगा म्हणटा की कार्नेला जिवितांत 2 आसले. देवाच्या दुतान ताका येवन कळीत केलें की तुजे मागणे आनी तुजे दान धर्म देवाच्या हुजीर पावला. सेम म्हज्या मोगाचे न्हू तो बी ताचे मागणे देवाच्या हजारपणा मुखार पावले आनी क्विकली देवान आपल्या दुताक त्या सुवातेर ताच्या आदाराक दान दिलें. म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रत्येक तरान ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा आमच्या जिवितांत बरी करण्यो आसूं दी. मागणे आमकां करूंकूच जाय. मागणे आमकां आसूंकूच जाय. मागणे आमच्या जिवितांत आसूंकूच जाय. ताच्या सांगाता बरें मोन बरें चिंताप बरें उलोवणें बरी करणी हें आसूंकूच जाय. ओनी बरी करण्यो मात्र न्ही. जावं आमचेर जायते पयशे आमी दान धर्म करता म्हणल्यार अशें न्ही. बरें चिंताप म्हणजे मग बरें उलोवणें हर एक दिसा आदार दिवया एकामेकाक करण्या द्वारे उलोवण्या द्वारे खाली ओन्ली पयशा द्वारे न्ही कितें ना कितें द्वारे आमी बऱ्या मोनाची जावया. खंडीत जावन हे सगळे पळयतलो देव आपल्या दुताक जाण तुज्या अडचणेच्या वेळा तुज्या कश्टाच्या वेळा देव आपल्या दुतांक दाण तुका पावतलोच. कित्याक म्हळ्यार देव विस्वासी. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या गायनांत भाग घेवया. हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Sumya
पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या दुःखारी काळजा दिनवाशी मोला सौम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या दिसाक दीस तूं आमची संगत घेताय विघ्ना अनवरांनी राखून व्हरताय सतानी तेंची उपकार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय दिसाक दीस तूं आमची संगत घेताय विघ्ना अनवरांनी राखून व्हरताय सतानी तेंची उपकार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सौम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सौम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून करत्या उपकार तासो बावड्या. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या दुवेच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी धूव वायट सवयांक बली जावन आशिल्ली तशेंच ताका स्किन डिसीज आशिल्लें आनी ह्या दोनी गरजे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडा कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लक्षांत देवाची उतरां कण घेवन सदांच आमी मागून आशिल्ले. देवान म्हजें मागणें आयकलें. म्हज्या धुवेक वायट सवयांतले देवान सुटका दिली. मात्र न्हय ताजें स्किन डिजीज आतां कंप्लिटली गूण जाला. मात्र न्हय म्हजी धूव आतां आपले मास्टर्स करूंक UK पावला. थंयसर आपले स्टडी बऱ्या तरेन करून आसा. इतले व्हडले उपकार देवान केल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्घ्य दितां. साम चॅप्टर 32 वर्स 8. हांव तुका शिकवण दितलो, तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो, म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बोध दितलो. एक भाव देवान तेच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर बेंगलोर थावन साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजे आनी म्हज्या फ्रेंडाचे संबंध जायते पाड जावन आशिल्ले. थोड्या तेंपा थावन आमी पयस आशिल्ल्या एकामेका लागीं उलयनाशिल्ले. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी आमचो संबंध परत्यान सारके जावचे खातीर आनी आमच्या मदीं आशिल्ले हर्ट फिलींग आनी बेजाराय पयस जावचे खातीर हांवें मागणें केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां आमचो मदलो संबंध परत्यान सारको जालो. देवान येदे व्हड अजाप आमच्या जिवितांत केल्ले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्घ्य दितां. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य सांडिनाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवें आसतलो. साम 121. सगळ्या वायटांतलो तो सर्वेस्पर देव म्हाका आनी तुका राखतालो. त्या खातीर सगळे सांगात म्हणून सारया. 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय थावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा थावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा ऑक्टोबरच्या 28 तारखेर म्हज्या घोवाक हार्ट प्रॉब्लेम आसा म्हण कळीत जालें आनी 95% ब्लॉक ताच्या काळजांत आसा म्हण आमकां डॉक्टरान सांगलें. आनी डॉक्टरान ताका एन्जिओप्लास्टी करीचें म्हणून सांगलें. आनी
ताज्या उपरांत आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेले आनी सगळे प्रोसिजर बऱ्या तरान जावचे खातीर आमी मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या गोवाचें एन्जिओप्लास्टी बऱ्या तरान जाला आनी आतां तो डिस्चार्ज जावन घरा येवन ताची भलायकी बरी आसा देखून धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. झेकरिया चॅप्टर 2 वर्स 9. हांव जातलो तांचे भोंवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सर्वेस्पर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा, म्हज्या घरचें पाक्याचें काम चालू आसलें आनी त्या दिसांनी पावस येवनासलो. हांवें एक हप्तो म्हणसर आमच्या घरच्या पाक्याचें काम जाता पर्यंत पावस येवंक नजो म्हण मागणें केलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक की पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काण घेवन हांव सदांच रिपीट करून मागून आसली. अजा पितरान म्हणलें, बरी म्हज्या घरचें पाक्याचें काम जाता पर्यंत पावस येवंक ना देखून धन्य देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 3. हांवें मैजेक बसयल्ले प्रमाणे तुमी पांय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. म्हज्या मगाचेर एकडे आमचो हात उक्तो दवरया. सकाळच्या वेळार परमोन देवाच्या आश्रयांत रावया आनी सरपदवितेच्या सावळेंत वस्ती करया आनी आमी म्हणूंक जाय, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विस्वास तुजेर दवरता. कश्टा मदें इराराय मदें कितले बाबणे सकाळच्या वेळार कितेंय एक अस्कत खंय दसून आसा, कितले बण मती तुमचे चंचल जावन आसा, पीस ऑफ मायंड ना, समाधान ना. ह्या सकाळच्या वेळार ताच्या आश्रयांत राव, ताच्या सावळेंत वस्ती करया वेळार ताच्या सावळेंत. साम 91 वर्स 1 and 2 परतून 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 म्हणया. जांफ्रो खंयची अडकळ तुका दोशी दिवन आसा, जांफ्रो असमाधान बेसराय हातागाली कामां जायना डिस्टर्ब जावन आसाय, खंयची कांतोणी तुज्या मतींत आसा, भियानाका ह्या वेळार. ह्या सकाळच्या भियानाका तुजो देव तुज्या सांगात आसा. बापा, ह्या सकाळच्या वेळार ह्या लायनी आसता मात्र न्ही, सगळ्या संवसारांशी येतल्या तुज्या भुरग्यांशी काकूत कर, तुज्या भुरग्यांशी दया दाखय. तांची निरासपण, तांची अस्कतकाय, तांचें असमाधान, तांचें उणेपण, तांची कावजिणी, तांची भिरांत प्रत्येक हातागेली कामां पोंता पावनात कितेंय एक सकट डिस्टर्ब करनासा. बापा, तुज्या पुत जेजूच्या रक्तान निताळ कर. तांकां येताना आनी वेताना पाटी येताना राखून व्हर. आनी प्रत्येक कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोण आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या लास्ट स्टेजीर आसा, मात्र न्हय की आज खंयच्याय कश्टाक ती वळख जाल्यार बापा तुवेंच राखोवंक जाय. बापा, आमी जणकली तुज्या सावळेंत वस्ती करता. बापा, तुमचो आमचे कोटे, तुमचो आमचो आदार, तुमचो आमचें सर्वस्व जावन आसा. त्या खातीर आमी तुज्या हातान हे सर्व गरजो उबारता. आमेन. म्हाकाचे न्हू जणकलांचो तुमचो दीस नंदन असो जावं दी. सगळे भिरांतीतावन तो देवच तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. सगळ्या वायटांतावन तुमी भायर वेता आसतना, भितर येता आसतना तुमचो पांय फातर आदळनाशे तो देव आपल्या दुतांक दान तुमकां राखून दी, सांबाळून दी. आमेन. प्रत्येक तरान आज सांजेर 7 ते 9 पिडेस्तां खातीर विशेष पेकोणेचे मागणें आसा. दनपरां प्रत्येक तरान माग्या घरचेवंता खातीर. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आयच्या दिसाची कळवणी ह्या परी आसात. कार्मेल आश्रम कटकेरे कोटेश्वर आज रेतीरचो दुसरो दीस जावन आसा. संजे 4 ते 7 वरां पर्यंत अर्घ वाकाणी, शिकोण, पवित्र मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेचें आराधन सगळ्या भुरग्यां पासून, युवा जाणां पासून, गरजेवंतां पासून आनी सगळ्या पिडेस्तां खातीर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान आनी प्रत्येक जण कुटुंबां समेत देवाची देवी सकत अनुभव करा. आज ब्रेस्तारचो दीस जावन आसा. 3 ते 4 लय मागणें सगळ्या गरजेवंतां खातीर आसतलें. 4 ते 6 पर्यंत पवित्र सक्रामेंत विनवणे खातीर आमी भायर दवरतले आनी प्रत्येक जण त्या वेळार कावन्सिलिंगाय आसतली. संजेर 7 ते 9 पर्यंत सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर स्पेशल डेलिव्हरन्स प्रेयर आसतले. ह्या मोगाच्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची सुटकेची सकत अनुभव करा. 18 तारीख सोनवारा ज्ञान आश्रम महाकाळी अंधेरी ह्या सुवातेर सकाळी 9 ते 4 वरां पर्यंत विशेष एका दिसांची रितीर आसतली. अर्घ वाकाणी, शिकोण, पवित्र मिसाचें बलिदान, पवित्र सक्रामेचें विशेष आराधन पिडेस्तां खातीर आनी सर गरजेवंतां खातीर आसतलें. तशेंच त्या वेळार माथ्यार धरून ह्या जाग तुमचे पासून विशेष मागतलें. जानेवारीच्या 19, 20, 21 आनी 22 तारखेर विशेष 4 दिसांची वस्ती रितीर ताबोर आश्रम कल्याण ह्या सुवातेर आसतली. 19 तारीख संजेर 4:30 वरां
22 तारीख दनपरा 2 वरांपर्यंत हे रेतीर आसतली. ब्रदर प्रकाश आणि ताबोर टीम आणि एंटायर डिवायन मर्सी टीम ह्या सुवातेर हे रेतीर चलून व्हरतली. ह्या व्हडा संख्यान आणि प्रत्येक जण 4 दिसा सोम्याची गुणजोंची सकत सोम्याची देवी सकत जण एकली आमी अनुभव करया. परत 4 टेस्टमनी आमी ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. कारकोळतान फ्लाविया म्हणली एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका सारकें काम नातलें तवळ म्हाका बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लक्षेन देवाची उतरां काणून सदांच रिपीट करून हांव मागून आशिल्लें. देवाच्या कृपेन म्हाका दुबय आतां बरें काम फावो जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. झेफनाया चॅप्टर 3 वर्स 18. हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीक बगूंक पडची ना. एक भयण देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव एका इस्कॉलान टीचर जावन काम करतां आनी एका जाग्यार हांव ट्रेनिंगाक म्हूण गेल्लेली आनी म्हजें ट्रेनिंग कंप्लीट जालें आनी म्हजें ट्रेनिंग कंप्लीट जालें म्हणलें प्रूफ जावन म्हाका एक अटेंडंट शीट मेळिल्लें. पूण हांव घरा आयिल्ले उपरांत ती अटेंडंट शीट म्हज्या हातांतलें सणून गेलें. कितलें सोदल्यारी म्हाका तें मेळ्ळें ना. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी हांवें सांडिल्ली ती अटेंडंट शीट म्हाका परत्यान पाटी मेळचे खातीर मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी तें अटेंडंट शीट आतां म्हाका पाटी मेळ्ळां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. तूं जिवंत आसा सर, कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव म्हजे सवें आसलो तशें हांव तुजेय सवें आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना वा हांव तुका सांडचो ना. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5. एक भाव आपल्या पुता एलेनाच्या जिवितान देवान केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हजो पूत एक 5 स्टार हॉटेलान काम करूंक आशेतलो आनी बरें काम ताका मेळचे खातीर तो मागून आसलो. आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी ताका एक बरें काम मेळचे खातीर मागोवंक आमी विनंती केली. ताणें दिल्ली देवाची उतरां कंटिन्युअसली आमी रिपीट करून मागून आशिल्लें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताक ताणें आशिल्लेंच काम मेळ्ळां देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी प्रजा जातल्यात. एक भयण देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक सबार तेंपातावन काम नासलें, खंयसर ल्हान ल्हान काम तो करनासलो. त्या देखून आमी जायते बेजारेन आसल्यो. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालीं आनी ताका एक बरें काम मेळचे खातीर आनी तो सेटल जावचे खातीर मागोवंक आमी विनंती केली आनी तांचे लक्षेन देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून बावरतान हांव मागून आशिल्लें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हज्या पुताक सौदी एक बरें काम मेळ्ळां आनी तो सेटल जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 91 वर्स 15. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा, ताका निवारतां आनी ताका सन्मान करतां. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव आनी म्हजे फ्रेंड्स UK वचूंक ट्राय करनासले आनी विजा आमी अप्लाय केल्लेलें. जायतो तेंप जाल्यारय आमची विजा स्टॅम्प जावंक ना आनी अप्रूव जावंक ना देखून आमी जायती बेजारेन आशिल्ल्यो. तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लक्षेन देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून आमी मागणें करूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां आमकां सगळ्यांक विजा मेळ्ळा आनी आमी सुरक्षीत तरान UK वचून पावल्यो देखून धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दितां. जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 25. कित्याक थकलेल्यांक तो नव्या जिवान भरतलो आनी भागोवन गेल्ल्यांक तो ददोशी करतलो.